Now Father Balmex. Very sad to know about his death, and the people of Goa is feeling his absence, is feeling his warmth which he has given to people of Goa. And the more important, that his philosophy was very simple. We will fight for right, we will fight for justice, and we will give the best to the people of Goa and people who are living here. That was his message to everyone, and always the same message continued. The most important thing of Father Balmex is I had personal contacts with him very often, very rarely we used to meet, but his message was very clear. Victor, you are doing good work, and I fight to get good work done. That was his say, and he always did that. आनी आयज तुमी पळयत जाल्यार फादर बॉलमॅक्सान जायते गोंयांक सांबाळपाक गेलो, जायते गोंय आमचें फुडाराक दवरपाक वावुरलो, जायते आमचे गोंयान दवलत आहा ती जावं झाडां जावं पेडां जावं माती सगळें तो सांबाळपाक फुडें सरतालो. इवन कोंकण रेल्वेक इवन ते कोल सगळे इश्यूज तो घेवन आपूण झगडटालो, लोकांक घेवन झगडटालो, लोकां पासून झगडटालो आनी लोकांक बरें तें दिवपाक वावुरतालो. आयज जरी फादर बॉलमॅक्स मेला तेका देवान बरें लुगार दितलोच, पूण आमी मागता फादर बॉलमॅक्सान जें कितें तेजे मोतीन आहलें तें करूंक सोदतालो, तेका तेणें आमकां वाट दवरल्या, तेणें आमकां दवरलां कितें तरी पळोवपाक आनी कितें तरी करून घेवपाक. सो आमी तेका एक बरें तर आमी तेका बरी सर्गीचें लुगार मागतात जाल्यार तेजें काम जो तो काम करतालो तें काम आमी फुडें व्हरपाक, तें काम आमी करून घेवपाक आमी वावरूंक जाय आनी वावरुया. आनी चड करून हांव उलोवंक मागता फादर बॉलमॅक्साचे वेल विशर्स, सपोर्टर्स आनी कितें म्हणनासतना तेज्या बाराबर सगळे आसताले फॉर ट्रूथ. हीज वन वर्ड वॉज ट्रूथ. And let us work together unitedly to fight and get it done for the people's welfare. आणि आमची गोंय सांबाळया, गोंयची माती सांबाळया आनी गोंय आमचो एनवायरमेंट सांबाळया. हें तेजो स्टेटमेंट सदांच आसलो. हांव सदांच आयकतालो आनी म्हाका मुद्दम सांगतालो तो, विक्टर कितें तूं MLA आसलो, एक तेंपाक बरो करतालो, तूं फुडें सर. आनी म्हाका हांव केन्ना सांगतालो तेज्या बरोबर, पूण तो ते भाशेन मोकळ्यान तें लिंक जायनासलो, पूण आमी मेवताले खंय तरी मेवताले. आनी म्हाका एकूच सांगूंक दिसता लोकांक तेजी सिंपल फिलॉसॉफी, वी वील फायट फॉर रायट, वी वील गिव जस्टीस टू पीपल एंड वी वील डू जस्टीस फॉर गोवा. हें तेजें लास्ट उतर सदांच तो आपले स्पिचीन सांगतालो आनी तें राखोंक तेजीं उतरां आमी सांबाळून रावपाक आनी फुडें सरपाक आमी वावरुया. आनी फादर बॉलमॅक्साक सर्गीचें राज फाव करूं. Let him enjoy the heavenly fruit of God which he has kept for him.